आमच्या सगळ्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो आणि पवित्र आत्म्याचो एकरूप तुमची सोबत भयणीनो, आयज सावन आमी क्रिस्तेण्याच्या काळात भितर सरता. ह्या काळात चार सातोड्या वरवीं आमी आमची आत्मीक तयारी करतना क्रिस्तेण्याच्या पयले दीस जेजूच्या दुसऱ्या येण्याक आमी बोरवाशांत रावता जाल्यार निमाणे 9 दीस जेजूचो जल्माचो दीस व्हडा बोरवाशांत समोरूंक आमी तयार जाता. देखून आयच्या सेवा धर्माचो विशय जेजूच्या येण्याक तयार रावुया, बोरवाशांची पावलां मारुया. आयज आमी आदवेंताच्या काळात आमी भितर सरल्या. हे आदवेंताचें काळ हें उतर वापरून कशे भाशेन जेजूक आमच्या जिवितांत आमी ताची तयारी बरी भाशेन करूंक जाता ताचेर आमी नियाळ करुया. पयले सुवातेर आदवेंताचें पयलें लेत्र जावन आसा आनी कुणायता आसणें आमच्या जेजूक आमकां भेटूंक येता. सदांच आमी ताका आमचें हाजीरपण आमी दाखोवंक आमी प्रयत्न करुया. दुसरें लेत्र जावन आसा डी कुणायता दुलोबाय. जेन्ना जेजू आमच्या काळजांत येतलो तेन्ना आमच्या ल्हानवी खालतेपणान ताका आमी येवकार दिवंक आमी प्रयत्न करुया. तिसरें लेत्र जावन आसा आदवेंताचें आनी वी कुणायता वेळ. मिसाचे भेटे वरवीं ब्लेसड सॅक्रमेंट हातूंतल्यान जेजूक आमचो वेळ आमी दिवंक बरे भाशेन तयारी करूंक आमची पावलां आमी फुडें मारुया. आदवेंताचें चवथें लेत्र जावन आसा आनी कुणायता एकवट. जेजूक सदांच आमी चिटकून रावंक, जेजूचो पाटलाव करूंक आयज आमी प्रयत्न करुया. फुडें आमकां मेळटा एन कुणायता निर्मळपण. जेन्ना जेजूक आमच्या जिवितांत आमी येवकार दिता तेन्ना आमचें सगळें जिवीत मन काळीज आत्मा निर्मळ आनी नितळ आसूंक जाय. आनी त्या पासून आमच्या जिवितांत सगळें वायट आमी सोंपोवंक पयस करूंक आमचें काळीज आमी शुद्ध आमी करुया. आनी निमाणें लेत्र जावन आसा टी कुणायता आमची तयारी. कशे भाशेन आमच्या जिवितांत जेजूक येवंक तयारी करता त्या आयची वाचपां आमकां बरे भाशेन सांगून दिला. त्या पासून जागृतायेन आनी निर्मळपणान आमी आमची बरी भाशेन तयारी करूंक आमकां सगळ्यांक कृपा आनी बळ आमी जेजू लागीं मागुया.